John chapter 6 verse 41 to 51. आपूण सर्गीत हांव देवलेलो उंडो म्हूण ताणें सांगलें देखून जुदेव जेजू पुरपुरूंक लागले. ते म्हणाले, हो जुजे सोपू जेजू न्हय बे, हाच्या आवयक आनी बापायक आमी वळखना गाय कितें, तर आपूण सर्गीत हांव देवून आयला म्हणून हो म्हणटा जाल्यार कशें? जेजून तांकां जाप दिली, तुमी एकामेकाक गुणगुण नाकात. म्हाका धाडलेल्या बापान ताका सरशी ओडले करीत कोणूच मुजे सरशी येवंक शकना. हांव ताका निमाण्या दिसा जिवंत उठयतलो. ती समेस देवा लागचे कुद्दू शिकतली म्हणून प्रवाद्यानच बरोवन गेला. बापा कान दिवन ताचे तावनूच शिकता तो हरी एकलो मुजे सरशी येतलो. तशें म्हळ्यार बापा कोणी देखला म्हणून न्हय. जो कोण देवा तावन आयला ताणें एकल्यान मात्र बापाक देखला. सतस हांव तुमकां सांगता, जो कोण सतमानता ताका सासणीक जिवीत मेळटा. हांव जिविताचो उंडो. तुमच्या पुर्वजांनी अरण्यान मान्ना केलें तरी ते मौन पावले, पूण सर्गार हांव देवून आयिल्लो उंडो तसलो न्हय. कोणी तो खायत जाल्यार मरचो ना. हांव तो सर्गीत हांव देवून आयिल्लो जिवो उंडो. हो उंडो खाता तो ससनाक जियेतलो. Ephesians chapter 4 verse 30 to 5 verse 2. देवाच्या पवित्रात्म्याचे मोन तुमी दुखाय नाकात, कित्याक आमकां सुटका दिवंक आसा त्या दिसा आमी आपणाचीच म्हणून कळी जावचे खातीर त्याच आत्म्या वरवीं देवान तुमचे वयर मर मारल्या. दुस्मानकाय, राग आनी क्रोध तुमी संडा, हंकारे उलोवणे, निष्कुचार, एकामेकाची निंदा हे सगळे तुमी पयस करा. बदलाक एकामेका दयाळेन आनी कनवळेन चला. क्रिस्तातय देवान तुमकां बक्षिल्ल्यान तेच परी तुमी उदार मनाची जावन एकामेका बक्षिया. तुमी देवाची चड मोगाची भुरगीं देखून ताचे सारकी जावंक प्रयत्न करा. क्रिस्तान आमचो मोग केलो आनी आपणाकच आमचे पासो देवान मानवल्ल्या सुवासीक बलिदान कसो समर्पून दिलो, तशें तुमी मोगान जियेया. Psalm chapter 46 verse 1 to 8. देव आमचो आसरो आनी आमचे बळ, कश्टा कांदाच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार. देखून भुंय कंपात जाल्यारी, दोंगर दर्येच्या गुंडायेन परतीत जाल्यारी, दर्याचे उदक गरजून फेणात जाल्यारी आनी ताच्या उसांबळ्यान दोंगर तरतरीत जाल्यारी आमी भियोवचे नाव. दळबराचो सरेस्पर आमचे सवे आसा, जाकोबाचो देव आमचे कोटे. एक न्हंय आसा, तिचे फांटे देवाच्या शहराक परमेश्वराच्या पवित्र निवासाक संतोष हाडटात. देव शहरांत आसा ते हालचे ना. दीस उदेतना देव ताच्या आदाराक येता. राष्ट्रां तरतरतात, राजवटां दंडळतात, ताचो ताळो गरजता, पृथ्वी विरोवन वेता. दळबराचो सरेस्पर आमचे सवे आसा, जाकोबाचो देव आमचे कोटे. येया सरेस्पराची कृत्यां पळया, पृथ्वीर ताणें केल्ल्यात विस्मिता.